दिसपट्टी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 22 तारीख 2024. सोरेस्पोरान एलिशाचे सेवकाचे दोळे उगडले. दुसरो राजा अवेस्वर 6 आनी वोड 17. आनीक एलिशान मागणें केलें, सोरेस्पोरा ताचे दोळे उगड, आनी ताणें पळयशें कोर. सोरेस्पोरान सेवकाचे दोळे उगडले. जेन्ना सोरेस्पोरान बार्तुमेयाचे दोळे उक्ते केल्ले पळय, ताणें ह्या संवसाराचें सगळें कितें आसलें पळय ताका तें कुशालकायेन ताका पळोवंक मेळलें. आनी जेन्ना सोर्वेस्पोर मनशाचे ओत्मीक दोळे उगडटा पळय, तेन्ना मनशाक आपल्याचे ओत्म्याचो कोण इश्ट पळय तो जेजू क्रिस्त तो ताका पळयता. आनी जेन्ना ताजें मन उक्तें जाता, ताका सोजमीकाय मेवता, ताका जाणवाय येता ह्या जें कितें पवित्र पुस्तकान लिपोवन आसा पळय तें उक्तें जाता. जेन्ना तुजे ओत्मीक दोळे उक्ते जाता पळय, तुजी ती ओत्मीक जें सगळें तुका आंज बोडवे आनी सुर्गीचें आनी सासणीक तुका तें उक्तें जाता. पळय जेन्ना पळय एलिशान ते सिरिया राजाचे पळय येदी व्हडली फौज पळयली पळय, तो सारको भियेलो. आनी खरेंच आमच्या ओत्मीक दोळ्यांनी जेन्ना आमी दुस्मानांक पळयत, आमच्या कुडीच्या दोळ्यांनी जेन्ना आमी दुस्मानांक पळयता पळय, तेन्ना आमी भियेता. पूण जेन्ना देव तांचे दोळे उक्ते करता पळय आनी देवाचेर ती नदर दवरता, तांकां तो ताजो सेवक थिंगासोर ते स्वर्गदूत पळयता, आनीक ते रागिश्ट घोडे ते पळयता, आनीक ते तेंचे वाटेन आसा म्हणून ताका तें कळोन येता. म्हणलें ताका पळय, जेन्ना आमचे बाजूक आसात पळय ते तांचे आसात पळय, तांचेकीन सुबेज आसा. आनी जेन्ना आजी पळय सोजमीकाय तूं घेवंक सोदता ह्या व्हडीची, तें आमी म्हटल्यार म्हणूंक येता जे आमचे सांगात आसा पळय ते व्हडते जावन आसा. आमचे सांगात आसा पळय ते, कित्याक हेंच आमी पळयता. पयलो जुवांव अवेस्वर 4 आनी 4, तुजे भितर जो आसा पळय तो व्हडतो ह्या संवसारान आसा पळय ताचेकून. जेन्ना सोर्वेस्पोरान जोशुआचे दोळे उक्ते केले पळय, ताणें थिंगासोर सोर्वेस्पोराक पळय एक तोर्साद घेवन उबो आसा पळय, ताणें तें पळयलो. आनीक तो जावन आसा सोर पदवेदार सोर्वेस्पोर. आनी ते विजाव देखल्या उपरांत जेरिकेचेर ताणें जोयत व्हेलें. आनीक हांव मागता तुजे पासून जेन्ना तुजे दोळे उक्ते जाता पळय, जेन्ना तूं देवाचें आजीरपण पळयतलें, जेन्ना तूं ताका बोस करता, तेन्ना तुका दिसून येतलें ते हजारांनी शेंकड्यांनी स्वर्गदूत आनीक ते देवा सांगाता एकठांय जावन देवाची बोस करता पळय ती. ह्या संवसाराच्या लोकांक सांगाता पयस दुडवांचो पावर आसत, आनीक जायते सैनीक आसत, आनी जायते वायट मनीस तांचे सांगाता आसत. पूण जेन्ना तुजे सांगाता हे रागिश्ट घोडसुवार आसात पळय, तेन्ना आनीक तुवें कित्याक काय त्या वायट मनशांक भिवंक जाय. म्हणणेचें पुस्तक अवेस्वर 28 आनीक वोड 1 म्हटलां, जे प्रामाणीक आसा पळय ते शिवांकीन बोळीस आसतात. आयजायाचे पुस्तकान 40 आनी 1 आनीक वोड 14 अशें म्हणटा, जाकोबा किरकोळ्या किड्या हिन होलक्या इस्रायला, भिव नाका, हांवच येता तुज्या आदाराक, उलयता तो सोर्वेस्पोर. जो इस्रायलाचो पवित्र देव, तोच तुजो सोडवणदार. एलिशाचे मागणेन पळय ताच्या सेवकाचे दोळे उक्ते केले. जे कोण देवाक वळखता पळय, आनीक ते सिरियाचे सैनिकांचे पासून जे देवाक वळखो नासले पासून. दुसरो राजा अवेस्वर 6 आनीक वोड 20. वय देवान ते जे कोण देवाक वळखना पळय तांचे पासून दोळे उक्ते जावचे, की तांकां देवाची जाणवाय मेळचे. आनीक जीं कोण देवाक वळखता तांचे पासून दोळे उक्ते जावचे, की ताणें पळोवचें तांचे सांगाता सोर्वेस्पोर तांची झुजोंक उबो आसा म्हणून. देवाच्या भुरग्यांनो, तुमचे दोळे उक्ते जावचे आनी तुमी पळोवचे ते रागिश्ट घोडे आनी गुडसवार आनी ते सगळे उज्यांचे आसात पळय ते सैनीक, ते आमचे सांगाता तुज्या बरोबर उबे आसात म्हणून. नियाळ कोर स्तोत्र 121 वोड 1 आनीक 2. पर्वताचेर म्हजे दोळे उबारून लायता, थंय तान म्हाका आदार मेळटलो. सोरेस्पोरान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तांव येता म्हाका आदार. आमेन. सकाळचें
वाचप स्तोत्र 110, 111, 112 सांचे वाचप पोले करून कांग बरली चीट आवेसवर 5. सर्वेस्पराचो आशीर्वाद सदांकाल तुमचेर आसूं.